मिसाक सुरवात दिवंक सगळीं बिरावया. आमच्या बापा स्वर्गा वेऱ्या तुजी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच कळसां तुजी मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच कळसां तुजी मुखार आमी येता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. विशोय पवित्र आत्म्याच्या आदारान मारे भाशेन आप दमावणेचें जिवीत जिवया. आयज नोवेनाचो 8वो दीस. आयज खेरीत भाशेन आप दमावणेच्या गुणाचेर आमी नियाल करता. मारिया पवित्र आत्म्या उदेशी देवाच्या पुताची आवय जावनूय बावाटान ताच्या उतरा परमोने आनी सेवेचें जिवीत जियेली आनी आप दमावणेक उंचलें मोल दिलें. आमचो पाप साहेब इगोर्ज मातेचो मुखेल वडील जावनूय साद्यो उण्या मोलाच्यो वस्तू वापर करता. सादें ताचें वागप आनी हास्तें मुखामोल पळोवन आख्खो संवसार ताका मान दिता. हेंच आप दमावणेचें फळ. आमकां आत्म्याचें जिवीत जायत्यो वस्तूंचो ताळण्यो येतात त्यो पयस करूंक आप दमावणेचें जिवीत आमी जिवंक बापाची कृपा मागुया. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज समाजांत बारीकशी नदर मारीत जायते पावटी मनीस जिवीत जिवपाची आस सोडून दिता. अदीक करून मनशाच्या जिवितांत जो राग आसा तो जेन्ना पयस जायना. कांय जिवितांत खेरीत भाशेन असोक्तकाय आसात पयस जायनात आनी असल्या समयार मनशाक आपल्याचीच वीट येवंक लागता. आयज मिसाच्या बलिदानांत भाग घेता आसतना त्याच देवा लागीं मागुया, सायबा, म्हज्या जिवितांत जायत्यो असोक्तकायो आसात. त्यो असोक्तकायो म्हजी किरीत भाशेन पातक कशें जालेलें आसा आनीक ताचेर जैत व्हरूंक म्हजे लागीं जायना. तर ह्या वेळार आप दमावणी, सेल्फ कंट्रोल किरीत भाशेन म्हज्या जिवितांत घडोवन हाडूंक बळ आनी कृपा दी. जायते पावटी ही आप दमावणी असोक्तकायेंत वापरूंक ना देखून देवा लागीं खालतीकायेन पातकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बायग्यूंत सदांच अंकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव, आमची काकरूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia, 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 kaklut kol. Somia, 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 kaklut kol. Somia, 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 kaklut kol. Kaklut kol. Krista, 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 kaklut kol. Krista, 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 kaklut kol. Krista,
Krista, Krista, kaklutko, kaklutko. Somia, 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 kaklutko. Somia, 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 kaklutko. Somia, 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 kaklutko. Kaklutko. प्रार्थुयम. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनीक लुर्द सायबिणीचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडोय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. शिव वर्तमान परकोटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगोट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कोशेन हें काम हांव परगोडटां जाल्यार म्हाका मजुरी मेल्ली. पूण म्हजे कोशे विणे हो कारबार म्हजे आदीं केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शिवर्तमान म्हाका दिता ते होक सोडून हांव हे फुकट परगोडटां. तातूंतूच म्हाका मजुरी आसा. सगल्या मनशांक चडशीं हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून दिवचे खातीर हांवूय तांचो गुलाम जालां. अस्कोतांक जोडून घेवचे खातीर अस्कोतां बरोबर हांवूय अस्कोत जालां. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारोन जोडून घेवंक हांव सगलें सोगोट जालां. शिवर्तमानांत म्हाका वांटो मेलूनय शिवर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतोरें. देवाचे बडोपकार. तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो, तूच मोसो आसरो. जिणेक मोचे तुझे विणे, ना शांती ना बरवासो. तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो, तूच मोसो आसरो. जिणेक मोचे तुझे विणे, ना शांती ना बरवासो. Gesù tu mog jivo, amro jivitaso. Darok tu atamiaso, govo sonvo leso. Utkarak sogli berawia. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy. Gesù Bapa ci utortu, Tacciamo gacico borsa. Gesù caloca tu sguardo, amca bapa ci pauche.
Sorvespora soison, Sorvespora soison, Sorvespora, Sorvespora, Sorvespora soison. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंत मातिवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताची शिव वर्तमान. Moima तुका सोम्या. तेन्ना देवचारान जेजूची परीक्षा करचे खातीर पवित्र आत्म्यान जेजूक वरोण्यांत व्हेलो. 40 दीस आनी 40 राती जेजून उपास केलो आनी त्या उपरांत ताका भूक लागली. लागीं सरून नाडप्यान अशें म्हणलें, जर तूं देवाचो पूत तर ह्या फातराचे उंडे जावूंक आज्ञा कर. पूण जेजून असो परतीपाळ केलो. पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा तें हें, उंड्याच्याच वरवींनूय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. मागीर देवचारान ताका पवित्र शारांत व्हेलो आनी देव मंदिराच्या कळसार ताका उबो करून अशें म्हणलें, जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सोकला उडकी मार, कित्याक अशें बरयल्लें आसा, तुजे विशीं तो आपल्या दुतांक होवाळो दितलो आनी तुजो पांय फातराचेर आडलो ना जावूंक ते आपल्या हातांनी तुका उखलून दवरतले. जेजून ताका जबाब दिलो, अशें बरयल्लें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची तुवें परिक्षा करूं न्हय. त्या उपरांत देवचारान ताका एका भोव उंच दोंगरार व्हेलो आनी संवसारांतल्यो सगल्यो राजवटक्यो आनी तांचो दोबाजो ताका दाखयली. ताणें म्हणलें, सरपटून तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगलें तुका दितलो. तेन्ना जेजून ताका परतीपाळ केलो, पयस सर सयताना, कित्याक अशें बरयल्लें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाक तूं बसतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा भक्ती करतलोय. शेकी देवचार ताचेर सरशिल्लो कड सरलो आनी देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, ह्या वेळार म्हाका एके वस्तोरेचो उगडास येता. सुमार 5 पावटी ही वस्तोरी मेळूंक आयलेली आनी ह्यो वस्तोरी सुमार 60 आनी 5 वर्सांची आसलेली. ती म्हणूंक लागली, फादर, खूब मागणें करता हांव. बरे भाशेन तेर्स रोजार करता हांव, पूण म्हज्या जिवितांत 2 वायट संवयो आसात. ल्हानूचपणेकतान सुरू जाल्यात आनी आयज पासून ते म्हज्या जिवितांत आजीर आसात. पयले सुवातेर राग. मातशें वांकडें तिंकडें जालें, आय जस्ट लूज माय temper in every given situation. म्हाका जाय ते भाशेन चलोना, म्हाका जाय ते भाशेन जायना, म्हाका जाय ते भाशेन कोणूय उलोयना, म्हाका जाय ते भाशेन कोणूय चिंतिना, म्हाका सोबता तसलें न्हेसोना. कितेंय जावं, घरा लागीं, समुदायांत, इगोर्जींत, बाजारांत, रस्त्यार फट करून म्हाका राग येता आनी असलो राग येता तो म्हज्यान कंट्रोल करूंक जायना. राग आयलो म्हणटकूच फादर
म्हज्या तोंडांतल्यान नाकास जालेलीं वायट उतरां येतात जी एका वस्तुरेक सोबनान दसली. जायतीं वर्सां जालीं ही दोन अशोक्तकायो म्हजें जिवीत चोयलोयता. हाव टू ओवरकम. कशे भाशेन हें म्हज्या जिवितांतलें हांव पयस करतलीं. म्हाका आदार दी. मोगाच्या भाव भयणांनो, ही एका वस्तुरेची दशा जावन आसा. And I'm sure enough that all of us have one problem or the other. कोणाक राग येता, कोणाच्या तोंडांतल्यान वायट उतरां येतात, कोण तोडफोड करता, कोण नागोयता, कोण बेबदिकायक सांपडला, कोण मोडक्याक सांपडला, कोण सेक्शुअल प्रॉब्लम्साक सांपडला, कोण वायट चित्रां पळोवपाक आकासा पडलेलो आसा. तरेक भासांनी आमच्या जिवितांत कांय वायट संवयो आसात आनी आमी आशेता हे वायट संवयो आमच्या जिवितांतल्यो पयस करूं. आमी जेन्ना जल्माक आयलीं, आवयच्या कुसव्यांत आमी आसलीं, जल्माक आयलीं, वी वर लायक एंजल्स. आयज बोडवे कशी दिसताली. कांयच आमच्या जिवितांत वायट असल्यो करण्यो नासल्यो. वाडटा वाडटा हें सगळें सुरू जालें. These types of behaviors, they are acquired. म्हणजे हे आमी आपणावन घेता. खंयतान पयले सुवातेर जोरी तोर हांव जल्माक येवच्या आदींच वा जल्माक आयल्या म्हणटकच हांव हें घरांत पळयतां. जावं बापूय जावं आवय, तांणी आनी खंय तरी तें पळयलें. आनी हे भाशेन आमी ल्हानूच आसतना प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे सगल्यो त्रास, वीकनेसीस, प्रॉब्लम्स आमच्या जिवितांत, फामिलींत, कुटुंबांत भितर सरतात. दुसरे सुवातेर कांय सायकॉलॉजिस्ट्स म्हणटात, मोनाचे दोतोर म्हणटात, that we live or we learn when we live with these types of situations. आमचे स्थितिवासांव आमच्या वाड्यांत तसल्या स्वभावाचो लोक आसा. आमचे फ्रेंड्स सर्कल आसात तसले स्वभावाचे फ्रेंड्स आसात. वो सोसायटीन, समाजांत हे आमी सगळें नागोवपाचें, चोरपाचें, फोटिंगपण करपाचें, गाळयो मारपाच्यो, हे आमच्या समाजांत, स्थितिवासांत जंयसर आमी वाडटा, थंयसर शिकता. आनी आयज मनीस एके भाशेन जाणा जाला, हो मनशाक खबर आसा that these qualities they hamper one's growth. म्हणजे मनशाक कोबार करतात असल्यो किरीत भाशेन वायट संवयो. जाल्यार कशे भाशेन आमी ह्यो वायट संवयो आमच्या जिवितांतल्यो पयस करतल्यो. कोण तरी एकलो बरोयनार अशें म्हणटा, the person is truly free only when he or she conquers oneself. The person is truly free only when one conquers oneself. म्हणजे ह्या सगळ्या वायट स्वभावाचेर, वायट संवयाचेर मनीस जैत व्हरता, तेन्नाच मनीस स्वतंत्रतायेन भरता आनी फ्री जाता प्रितीच्यान. आनी स्वतंत्र जातलो, फ्री जातलो जाल्यार दोन गरजेच्यो वस्तू करूंक गरजेची. डिसिप्लीन आमी शिस्त म्हणटा. मनशाच्या जिवितांत एक देख, एक डिसिप्लीन आसूंक गरजेची.
ह्या सगळ्या वायट स्वभावाचेर जैत व्हरतलो जाल्यार. आनी दुसरे सुवातेर सेल्फ कंट्रोल. आप दमावणी ही पवित्र आत्म्याचें फळ आमच्या जिवितांत और एक आमच्या पावलांत राजी आसूंक गरजेची. हे दोन गुण सेल्फ डिसिप्लिन शिस्त आनी दुसरे सुवातेर सेल्फ कंट्रोल म्हणजे आप दमावणी आसत जाल्यार आमचें जिवीत थाऱ्यार पडटलें. आनी हेच आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आमच्या जेजूच्या जिवितांत पळयता that this man was not a loose man, that this man was not an indisciplined man. He was very much disciplined person. He was totally in self-control about his behavior, his speech, his thought, everything. जेन्ना जेजू 40 दीस ओरोण्यांत मागणे उपास करता, आपले केरीत भाशेन शिस्त आनी सेल्फ कंट्रोल वाडयता ह्या मागण्या उद्देशी. आनी जेन्ना 40 दीस जाले प्रिदिच्यान सोयतान येवन ताका नाडटा आनीक 3 फावटी सोयतान नाडटा. आनी कशे भाशेन जेजू ह्या ताळण्याचेर जैत व्हरता गरजेची. He uses the word of God. He uses discipline. He uses self-control. Though easily he doesn't give in to. ताका तो भुकेलोलो पण जेयना, थकलोलो वो ताका सगळे तिनूय भासाच्यो केरीत भाशेन मनशाक आस आसा ते तिनूय आसो दाखयता. तरूय पूण जेजू त्या तिनूय ताळण्याचेर जैत व्हरता. आनी आयज जेजूची देख घेवन आमी आमच्या जिवितांत जिवंक गरजेचें. कोणे तरी अशें म्हणलां प्रिदिच्यान, थॉट बिकम्स वर्ड, वर्ड becomes speech, speech becomes action, action becomes habit, habit becomes addiction. पहिले मनांत भितर सरता, जे मनांत भितर सरता तें उतरान भायर सरता, जे उतरान भायर सरता प्रिदिच्यानो तें कर्ण्यांनी देखून येता, जे कर्णांनी देखून येता तें प्रिदिच्या भाव भयणीनो संवयर पडटा आनी जें संवयर पडटा तें कितें भाशेन अडिक्शन जाता. आनी एक फावटी मनीस अडिक्ट जालो म्हणटकूच यू गॉट टू पुट हिम इन द रिहॅब सेंटर अंटील ही और शी ओवरकम्स वन्स वीकनेस. आनी ह्या वेळार पयलें जरी तर आमी आमचे केरीत भाशेन आमकां राग हें सगळें आसा कशे भाशेन भायर सरतले. पयलें पावल वन नीड्स टू एडमीट वन्स प्रॉब्लम. बाबा म्हाका मॅस्टरबेशनाची प्रॉब्लम आसा, म्हाका रागाचो प्रॉब्लम आसा, म्हाका दुसऱ्याच्यो खबरो करपाच्यो प्रॉब्लम आसा, म्हाका आळसायेची प्रॉब्लम आसा, म्हाका देवाक पांय पडपाक दिसना हें प्रॉब्लम आसा, म्हाका गाळयो मारपाच्यो एटसेट्रा हें सगळीं प्रॉब्लम आसा. जरी तर आमी हें आपणावन घेतलें हांव एडमीट करतलें हांव खालतीकाय गरजेची प्रिदिच्यान. One must become humble. One must say that this is my problem. Unless and until I say in humility that this is my helplessness. Yeah, I have a problem. इतलेंच न्हय प्रिदिच्या भाव भयणीनो, एक फावटी म्हजें प्रॉब्लेम म्हज्या दोळ्या मुखार आयलें म्हणटकूच आय नीड टू टॉक अबावट इट. एक बरो इश्ट सोदून काड, एक बरो काउन्सिलर सोदून काड, एक बरो
पाद्री याज्ञीक माद्री सोदून काड जो तुका एक मार्ग दाखयतलो कशे भाशेन ह्या वायटोवाचो ह्या एडिक्शनाचो फुडो करूं आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो एक पावटी आमी आमचे प्रॉब्लेम मानून घेतले एक पावटी आमी खालतिकायेन उक्तें केलें कोणाक तेन्ना आमकां करीत भाशेन हे वंदावण्यो आनी अदीक करून आप दोमावणी आपशीच भितर सरतली दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणांनो आमी मागण्याक फास्ट प्रेयर एंड वर्ड ऑफ गॉड हे तीन वस्तू जागो दवरूंक गरजेच्यो कित्याक जेजून जोरी तर सेल्फ डिसिप्लीन फॉलो केली शिस्त फॉलो केली सेल्फ कंट्रोल फॉलो केलो जाल्यार आदाराची गरज एक सांगात्याची गरज आमी मागणें जितलें करता तितलोच आमच्या जिवितांत देव भितर सरता देव आमकां आदार दिता प्रितीच्यानो कित्याक आमचे इश्ट म्हणटले यो रे बियर मारया आयज निमणें बियर मारया यो रे आयज निमणो मोडको लावया आनी असल्या ताळण्याचेर जोयत व्हरतलोच जाल्यार मागण्याची गरज डेली तुवें तुज्या मागण्यांक तुजे पासत मागूंक गरजेची दुसरे सुवातेर हांवें उपास करूंक गरजेच्यो थोड्यो असल्यो संवयो आसात दॅट one needs to fast and overcome them. उपास करून ह्यो संवयो जाल्ल्यो आसात वचनात उपास करूंक एकदम महत्वाची तिसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणांनो देवाचें उतर आमी वाचूंक गरजेचें हाव टू मॅनेज ऑल दीज स्ट्रेसफुल problems which creates havoc in our life कशे भाशेन हे आमकां त्रास दितात आनी कशे भाशेन तांकां मॅनेज करूंक जाय पवित्र पुस्तक देवाचें उतर आमकां मार्ग दाखयतलो आनी ह्याच खातीर जेजून ताळण्याचेर जोयत वेलें देवाच्या उतरा उदेशी आमी जरी तर आमच्या वायट संवयांचेर अदीक करून जोयत व्हरतले जाल्यार आनी जिवितांत आप दोमावणी शिस्त घडोवन बांदून हाडटले जाल्यार मागणें उपास आनी देवाचे उतराक जागो दिवंक गरजेची आनी तिसरे सुवातेर आमी वी नीड टू फॉरगेट द पास्ट आमी जें कितें काल पासून करीत आयल्या ताचेर विसर घालूंक गरजेची थॉमस एडिसन अशें म्हणटा जेन्ना आमच्या जिवितांत एक चूक घडटा डोंट टेक इट एज अ फेलियर बट टेक इट एज एन एज्युकेशन कसलेय आमच्या जिवितांत जेन्ना एक वायट संवय आमी वायट संवयेक सांपडटा वायट संवय करता ते एक नपास वो हारलो म्हणून चिंतिनाकाय पूण लिसांव म्हणून शीक आनी प्रितीच्यानो जेन्ना आयज पासून तूं कितें करीत आयलाय डोंट टेक दॅट एज अ फेलियर बट अ लर्निंग एक्सपिरियन्स एंड एज्युकेशन सो दॅट हियर आफ्टर you become a better person and avoid these situations आनी हे भाशेन प्रितीच्या भाव भयणांनो आमच्या जिवितांत सेल्फ डिसिप्लीन आप दोमावणी भितर आयले म्हणटकूच ह्यो वायट संवयो पातकां आपशीच देव आमकां तांचेर जोयत व्हरूंक आदार आनी कृपा दितलो ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेता आसतना जायते आमच्या जिवितांत असल्यो संवयो आसात आनी आयज आमकां आनी आमचें जिवीत निराशी करून सोडलेलें आसा लेट अस प्रे मागुया देवा लागीं जेजू दोनया बापा ह्या वेळार करीत भाशेन म्हज्या जिवितांत शिस्त हें देणें म्हाका फावो कर आप दोमावणेची पवित्र आत्म्याचें फळ सेल्फ कंट्रोल हें म्हाका फावो कर आनी सगळ्या म्हज्या वायटोवी स्वभावाचेर चोयत व्हरूंक पातकाचेर जैत व्हरूंक म्हाका बळ आनी आदार दी आमेन
आमच्यो गरजो आमची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या बागीवंत बापाक, गवळी बापाक, सगल्या यादनिकांक जेजूच्या मोळ्यांत वावुरतना सगळे ताळणेंतले वाटाय. जेजू दाखयता तो रस्तो ताणी चलूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. पिडा कोस्ट सोंसतल्या आमच्या भावा भयणांक आपलो विस्वास जेजूचेर तीर करूंक, आपल्या दुखांत लेगून ती जेजूचेर पातयेवंक, जेजूच तांचो आलाशिरो जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. गोरजेवंतांताय आमी उदार जाता तेन्ना जेजू सोवें आमी आमचो मोग दाखयता म्हूण आमच्या मनांत आमी गोठ रिगोवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. पेडा वाड्यांतलीं भावा भयणां आयच्या दिसाक नोवेनाची मांडावळ करूंक आदार करतात. सदांच ती उर्बेवंत आनी कुशाल पवित्र सोबेच्या वावराक खांद मारतेलीं मनशां जावंक बापाचो आशिर्वाद तांच्या गोराब्याचेर आनी वावराचेर मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. मोगाच्यानू जंयसरूय तुमी ह्या वेळार ह्या मिसांत रावून भाग घेतात, तुमी तुमचें जिवीत जाणात. आयज जायतीं पातकां आमच्या जिवितांत संवयर पडलेल्यो आसात आनी ह्या संवयांक लागून, पातकांक लागून जिवीत आमचें एके भाशेन वीट आयलेली आसा. आमकां माग देवा लागीं, सायबा ह्या वायट संवयांतली, पातकांतली, विघ्नांतली आमकां भायर काड आनी अदीक करून ह्या वेळार तुज्या पवित्र आत्मेचें फळ, सेल्फ कंट्रोल, आप दमावणी आमकां फावो कर आनी आमच्या जिवितांत तेच भाशेन एक डिसिप्लिनरी लायफ वा डिसिप्लिन्ड लायफ, शिस्त मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Bangwa boydi bapa bedogo bangana karupe naka आपल्या कालचा सोविवोपो जेजू तुझे कालीच मागता आयच्या दिसाक आके जिणे देवा कुशी कोरीस लेगो मोगान वेगोन जिवी सोडू जेजू तुझे कालीस मागता. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायतावन चोल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें
आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक करता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करता आसतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव. तुजी किर्ती पोरगोडटाव आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून. पवित्र आत्मेचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांची सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povir, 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 dolbaraco, सर्वेस्पोर तूं. Povir, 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 dolbaraco, सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बोलला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोयीसोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोयीसोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयाम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकाचें वखसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडसाक करात. बावाडताचो गोड पोरगोटुया. सुमयाची सुतुचे मरण आमी समोरता. तुझे पडो जीवन पर आमी
आमी परगटाव तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी ही सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक, तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गमळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. इल्लोसो वेळ ह्या वेळार तुजे पासत माग. सरेंडर all your weaknesses, addictions, problems in the hands of God and ask Him to bless you with self-discipline and self-control. अंकवार मारी देवाची माई संगाती भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी वरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपुटकी पोथवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमची पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. पीस.
देवाची शेरे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोण आमची काकलूत कोण देवाची शेरे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोण आमची काकलूत कोण देवाची शेरे संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी आमका शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जेसू बऱ्या गवल्या जेसू स्वादीक बोल्या स्वर्गीतान तूं देवलो सोडू म्हाका आयलो जेसू बऱ्या जेसू स्वादीक बोल्या स्वर्गीतान तूं देवलो सोडू म्हाका आयलो चुकोन गेली तुझे तायवर म्हाका पयसरून सोनाका इल्लोसो वेळ आमी उगीच रावून जायत्यो वायट संवयो आमच्या जिवितांत आसात देवाक दिनवासुया Lord, so feeble and weak I am. भाग्यवंत पावलोन म्हणलें When I am weak, then I am strong. आमी जरी तर घोट ओकोण जातली देवाचे दिशेन चलतली जाल्यार ह्या वेळार देवाची गरज तुजो भाव तो तुजो बापूय तो तुजो रोचनार तो आनी ताका जाय आमी ताचे भाशेन जालेली सगळें वायट सोडून दिलेलें मोगाची शांतीची सोसणीकायेची बरेपणान बोललेली ह्या वेळार सांग जेजूक जेजू तुज्या जिवितान दीस रात शिस्त डिसिप्लिन सेल्फ कंट्रोल आप दमावणी राजी आसली आनी आजीर आसली हेंच देणें दुनिया म्हाका ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचुनियात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मायिका clothing bololi erari sorga संसाराचे सौदाचम चमोगा लासलेले सारुना कमाई मोगाची पावमाई योमाई गे आमकां तुज्याच गोपा पावमाई योमाई गे आमकां